देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयज शुभ वर्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजून शिसांचे पांय धुवचे आमी पळयता. खंडीत जावन क्रिस्ता जेजूचे मोन आमचें जायजय. सैमान तो देव तरी त्या समसमपणाक तो लबदून रावलो ना. बगार मनशासारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खालती केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो. संपूर्ण मनीस जावन तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो करून मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो बापाक विधेय जालो. जर तर आमी क्रिस्ताचे खरे पटला उदार आमचे थंय हें खालतेपण आसाचें. हे खालतेपण क्रिस्ताक आमी चड आनी चड नियाळ करतना ताचो मोग आमी नियाळ करतना क्रिस्ताचें खालतेपण मुजें जाता. क्रिस्ताचो मनोभव मुजो जाता आनी म्हज्या जिविता मुखांत ताची महिमा परगट जातात. हेंच देव मुजे तावन आनी तुजे तावन आशेता. आयचे शुभ वार्तेन पळयल्यार शिशांक अर्थ जायना जेजू कितें करता, ह्यो कित्या पांय धुता. तो पेद्रूस अशें येता, तो सोडिना ताका. तूं एक मेस्त्री जावन आसा, तूं एक सोडवणदार जावन आसा आनी तुवें म्हजे पांय धुंवचे. आनी तो म्हणटा म्हाका तूं सगळो सुनानय. नाल्ल्याक खंडीत परते न्हांवची गरज ना म्हूण जेजू थंय सांगता. तांकां अर्थ जायना मोगाच्या बाबीनो. पूण त्या शिसांक जेजूच्या मरणा पुनर्जिवंतपणा पुनर्जिवंतपण उपरांत तांकां हें अर्थ जाता. जेजूची काळजाची आशा तांकां अर्थ जाता. जेजूचे आटाविटे तांकां अर्थ जातात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, म्हाका आनी तुका केदाळ अर्थ जावचे जेजूच्या काळजाचे आटाविटे. आज आमी जेजूचे पास्क परब ती आचरण करता. जेजूचे ते पांय धुवचे परब आमी आचरण करता. पूण आमकां अर्थ जावना. जेजू मेला, जेजू पुराय जिवंत जाला. शिसांक अर्थ जाले. तांकां अर्थ कालें जालें म्हळ्यार एकच अर्थ जालें. जेजूच्या काळजाचे आटाविटे जावन आसा. कोणूच नाश जावं नजो. आनी जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरिजे आनी सासणीक जिवी जोडिजे. इतलेंच. भावार्थ दवरिजे, सासणीक जिवी जोडिजे. हांगा थंय धांवाचे न्ही. रात आनी दीस म्हणल्यार बरें मागणें करीजे म्हणलो उद्देशीत न्ही. या काले बरें कामां करीजे म्हूण न्ही. पूण मस्त गरजेचें जावन आसा. जेजूचेर भावार्थ दवरली सासणाच्या राजाक योग्य जातात. आनी सिसांची काळजाची आशा तितू जाता मोगाच्या भाऊ भयणी. हर एकल्यान सासणीक जिवी जोडिजे. तशें जेजून सर्गीच्या राजाची बरी खबर परगट केली. सिसांच्या काळजाची आशा तेंच जाता. हर एकल्या लोकांक जेजू थंय येजय. तांचो जीव लेखी नासतना, तांचो मान लेखी नासतना, तांकां स्थान मान नाका, तांकां कितेंय नाका शिसांक त्या वेळा उपरांत. तांकां एकच आशा येशू बोवार्थ हांवें सर्व लोकांक दिजय. हर एकल्यानी सासणेक जिवी जोडिजय जेजूच्या सांगाता येवन. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हें सिसांनी केलें. आनी ते जेजू तावन हेंच शिकलेले. आयचे जेजूच्या शिसांचे पांय धुवचे आमी पळयता. तांकां अर्थ जाले मोगाच्या भाऊ भयणीनो. म्हाका आनी तुका केदाळ अर्थ जाता हें. खरी शुभ वार्ता मात्र ही आमकां अर्थ करता. आज खरी शुभ वार्ता खंय परगट जायना. देखून अर्थ जायना. आमची जिवीत ही आसले बरीत आसा. बदलाव हाडना. रिती-रिवाज्यो मात्र आमी करता. बगार क्रिस्ताचो मनोभाव आमचे थंय येना. खालतेपण थंय येना. मोग म्हळ्यार देव जावन आसा. मोग म्हळ्यार जेजू जावन आसा. तो मोग म्हजे थंय आसा गे. कित्याक येना? आनकी आमी निराश जावन आसा. समाधानाचें जिवीत ना, सॅटिस्फॅक्शन ना जिवितांत. कितलेंय आसल्यार, आस्तबोधीक आसल्यार, कितलेंय आस्तबोधीक एज्युकेशन सगळें आसा, सॅटिस्फॅक्शन ना. कारण कितें? कारण कितें म्हळ्यार क्रिस्त तुका रिवील जावना. क्रिस्त तुजे भितर ना. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो, खरे शुभ वार्तेक कान दिया. जेजूच्या मेटांनी वचोंक प्रयत्न करया. आनी खंडीत केदाळा तो आमकां पवित्रत्व दिता. आनी त्या पवित्रत्म्या मुखांत्र जेजूचें मोन म्हजें आनी तुजें मोन खंडीत जातलें. आमेन.